सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांस दिवं। आयचो हो सवो सांतस पासूस मारिया रिबेलो हे आमचे भयणीन भेटयला, तिचें तेसां पासत हे मिसान आमी केरीत भाशेन मागुया। बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू। मोगाळ भावा भयणांनो, मनशाच्या जिवितान ह्यो दोनूय घोडयो आसतात। होसाना होसाना ही वाकाणेची घोडी आनी खुर्सार मार खुर्सार मार ही नाकारतात वो भायरायतात ती घोडी। सुखान तशेंच दुखान देवाची खोशी करूंक भावार्द आदार दिता। देखून आयच्या सेवाधर्माक आमी विशय घेतला। म्हजो भावार्थ दोंडोळचो ना। जेजू आपल्या दोन दूतांक बाकीत करता। कशें ताच्या कश्टांच्या वेळार ते पळून वेतले आनी ताका एकलोच सांडटले तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा। जोरूय ताचो भावार्थ दोंडोळचो ना म्हूण पेद्रून इतले उर्बेन जेजूक जबाब दिलो, तरूय पेद्रूचो भावार्थ दोंडोळ्ळो आनी तो जेजूक नेगार गेलो। आयज थावन आमी पवित्र सातोळ्यांत भितर सरतांव। ह्या सातोळ्यांत समोरमतल्या आमच्या भावार्थ्यांचे गुटांच्या वरवीं आमचो भावार्थ गोट करूंक संस्कारान जेजूच्या दिरादी गोवाय जावंक आयज मागुया। म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणो, आयज आख्खी पवित्र सभा ताळयांचो हो जेजूच्या कोश्टांचो आयतार मनयता। आनी जशें पयली आतां सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या बाबान आमकां उगडास केला, ह्या आयतारा बरोबर आमी एकेरीत पवित्र सातोळ्यान आमी भितर सरतांव। ज्या सातोळ्यान आमच्या सुरवणीचे मुख्य गूट आमी समरमतांव, ते म्हणल्यार जेजूचे कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवन पण। आयच्या सकाळच्या मिसार आमी ताळ्यांचेर आशिर्वाद घालून जेजून जेरुसलेमान दोबाजीक प्रवेश केलो हाजो आमी उगडास केला। त्या सुमयार लोकान ताका एका राजाचो येवकार दिलो, पूण थोडेच घडये उपरांत तो लोक जेजू खुर्सार मार म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो। ह्यो जावन आसल्यो दोन घडयो जेजूच्या जिवितांतल्यो। एका वेळार लोकान ताका राजाचो येवकार दिलो, जाल्यार दुसऱ्या वेळार जेजूक खुर्सार मार म्हूण ती बॉब मारूंक लागली। आयज जेन्ना जेजूच्या कोश्टांचो आयतार मनयता, त्या जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नदर मारुया आनी आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टांक सुर्ती आनी बळ जेजू कडसून आमी घेवया। आपल्या कोश्टां वेळार पासून
जेजून बापाची कुशी सोदली, बापाची कुशेक तो खालतो रावलो, बापाचीच कुशी पाडूंक तो लानवीक विनम्र खालतो जालो। आमचे जिवितान सदांच देवाची कुशी आमी सोदूंक, देवाचीच कुशी आमी पाडूंक, आनी ओदी करून आमच्या जिवितान आमकां कोस्ट दुमाळो आव्हानां आमकां मेळटात तेन्ना तातूंत देवाची कुशी पळोवन ह्या कोस्टांक जेजू भाशेन आमी मोगान बावार्थान सोसनिकायेन फुडो करूंक आमकां सण एकल्या की आमी सान देवाची कृपा आनी बळ मागून घेवया। आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावं। पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी मिनोडकून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया। सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वविधान देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजो विचारून सांगता, मनान शिकून आनी अनुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध, ह्या पासत भगवंत सदां सांकवार मारी सगळ्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर पदविदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक। आमीन। सर्पदार आसनाच्या देवा, मनशा कुळा खालते बोणाची देख दिवंक आमच्या सरवंडरान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोंसचे म्हण तुजी खोशी जाली। आमचे शिणेन ताची सोसनिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान वांटो मेळूंक कोणवळायेन आमकां फावो को। आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। इसायस प्रवचनाच्या पुस्तकावली वाचो। सर्वेस्पोरा दोनियान म्हाका खोऱ्या शिसाची जीप दिल्या, तोकलोल्यांक म्हजे उतरान धीर दिवं, तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता, आपलो तालो आयकूंक खरो सीस कसो आपणाक चीत दिवं, दोर सोखाली तो म्हाका जागो करता। सर्वेस्परा दोनियान म्हजे कान उगडल्यात, हांवें जाल्यार परतें बोल करूंक ना, खोट सोडून हांव वचूंक ना, म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खाट पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले, म्हज्यो केडण्यो करतले आनी म्हजेर तिपी उडयतले तेन्ना पुर्यान हांवें म्हजें तोंड दापूंक ना। सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता, त्या पासत हांव
भेमानाची पर्वा करिना। उच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां। हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें सणां। देवाचें उतर हें आमचो जबाब गावून जातलो। Deva, moja deva, kideak tuve maka sala. Moja deva, moja deva, kideak tuve maka sala. Maka poletat तितली म्हज्यो मुस्कुऱ्यो करतात, म्हजीं केबडां करतात, म्हाका केंडून तोकली हालयतात। सर्वेस्पराचेर पात्यो नासलो तर ताणें ताका निवारचो। सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो। भोंवतणी निश्ठूर मनशाचे पेडणे म्हाका दार घालतात। म्हजे हात आनी पांय ते विणटात। सगळीं म्हजी हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात। आपणा भितर वांटात आनी म्हजें आंगावलें कोणाक पडचें ताचेर फासो उडयतात। तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका। तूं म्हजें बोल बेगोबेग म्हाका पाव। भयणी मोदी तुजें नांव परगट करतलो। तांची संवाद भरता तेन्ना सोबी माजार तुका वाखाणटलो। सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानू ताची स्तुती करात। जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यांनू ताका मान दियात। इस्रायलाच्या भुरग्यांनू ताचें वंदन करात। Mocha Deva, Mocha Deva, Kidak Tuve Maka Sanga. Bhagyon Paulon, Philip Karang, Borerele, Chitti Vele, Vachop. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो। मनशां भाशेन जिवन त्या वन तो खालती जालो। मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान खालतो। देखुनूच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस वर्ते नांव ताका दिलें। हे पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक
धीमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रचणेन परगोडचे। देवाचे उतर ये उद्गार मरपर्यान खुर्सार मरपर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो, देखुनूच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस वर्ते नांव ताका दिलें। मार्कू प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोष्टा मरणाचो इतिहास। दोन दिसांनी पासकाची आनी फूग नासलेल्या हुंड्याची परब जावची आसली आनी मुखेल याज्ञीक आनी दोन शास्त्री जेजू कसो मुसलोतीन धरचो आनी जिवेशी मारचो ते पळयताले। तरूय ते म्हणत, हे परबेच्या दिसा नाका, लोकांची उचांबळाय जावंक करी। जेजू बेतानियेन सिमाव कोडकराच्या घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना एक बायल उंच मोलाचें असोल जोटामानशेचें परमळीत तेल एका चंद्रकांती आयदणांत घेवन आयली आनी आयदण फोडून तें तेल तिणे ताच्या माथ्यार ओतलें। तुवें आसतले थोडे जाण आपणा भितर तिडले। ताणें म्हणलें, ह्या तेलाचो इबाड कित्याक म्हूण केलो? तूं रोसलें तेल 900 रुपयांक विकून आनी तिका ते रागान भेश्टायताले। पूण जेजून म्हणलें, तिका सोडात, तिका तुमी कित्याक त्रास दितात? तिणें म्हजे सोरीं बोऱ्यांतली बोरी कोरणी केली। गरीब लोक तुमचे मोदें सदांकाल आसाच आनी जायतां तेन्ना तुमच्यान तांकां बोरें करूंक जाता, पूण हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसचो ना। तिचे कोडे घडटालें तें तिणें केलें, आदी फुडें म्हजी कूड तिणें निकीपिणेक मागली। खरेंच तुमकां सांगता, आख्ख्या संवसाराक 80 वर्तमान गाजत तितल्याय सुवातार जें इणें केलां तेंय तिच्या उगडासाक परगोड जातलें। तेन्ना 12 एकलो जुदास इस्कारियोत मुखेल याज्ञिकाच्या हातान जेजूक धरून दिवंक तांचे शिंगेलो। हें आयकून ते खोशी जाले आनी ताका दुडू दिवंक ते कबूल जाले आनी ताका धरून दिवंक एक बरोसो एक तो सोदतालो। फूग नासलेल्या हुंड्याच्या पयल्या दिसा पासकांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी ताका म्हणलें, तुजें पासकांचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शहरांत वचात आनी उदकाचो कोळसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो, ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सोदता त्या घोराच्या दुनियाक म्हणात। म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पासकांचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वसरो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां आनी तो तुमकां एक बोर्ड बरो मांडलेलो वसरो दाखयतलो, थंय आमकां तयार करात। शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलेलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें। सांज जातोच 12 शिसां सांगाती जेजू आयलो आनी ते बसून जेवतासतना ताणें म्हणलें, म्हजे बरोबर जेवता तांतलो तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो। ते भोव कोणती बरीच जाले आनी एक एकलो विचारूंक लागलो, हांव गायतो? आनी ताणें तांकां सांगलें, 12 एकलो म्हजे बरोबर ताटान उंडो बुडयता तो मनशाचो पूत ताचे विशीं बरयलोलें आसा ते परमणे वेता करो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेता ताचें कोटा। जल्मकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें। आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हळें, घेयात ही म्हजी कूड। आनी पात्र घेवन बापाक दिनवासून ते तांकां दिलें, सगळे तांतले पियेले
आनी ताणे तांकां सांगले, हे मोशे रोगोत कोरराचे रोगोत सोमेस मुनशा पासत ते वारोतले, आनी खरेंच तुमकां सांगता देवाचे राजांत हांव नवो सोरोप येसूर ह्या फुडें दाखांच्या फळांची हांव आनीक पियोचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले तेन्ना जेजून तांकां सांगले, तुमचो सगळ्यांचो बवार्थ दोंडोलतलो, तरोशें बरयलोलें आसा हांव गोवळ्याक मारतलो आनी इंडाच्या मेंढरांची दुस्फोट जातली, पूण हांव पुनर्जिवन जातोच तुमचे आदी गालिलियांत वेतलो. पेद्रून ताका म्हळे, हेरां सगळ्यांचो बाबाट दोंडोळ्ळ्यार पर्यान म्हजो दोंडोळचो ना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता आयचेच राती कोंब्यान दोन पावटी सात घालचे आदी तूं म्हाका तीन पावटी नाकारतलोय. आनी तो ओदिकूच भासूंक लागलो, तुजे बरोबर म्हाका मोरचें लेगून पडल्या जाल्यार हांव तुका नाकारचो ना. येरां सोगल्यांनी तशेंच म्हणलें. तेन्ना तो जेसिमानी म्हणलोल्या मोळ्यांत पावले. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांवें मागणें करीसर तुमी हांगा बसात. आनी पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांवाक आपणा बरोबर व्हरून तो थरथरूंक आनी खोंती बरी जावंक लागलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, संतापान बरोवन म्हजो जीव मरणाची तोणीर पावला, तुमी हांगा रावात आनी जागरण करात. आनी मातसो फुडें वचून धरनीर सरपडून तो आपणावेली ही घोडी जाता जाल्यार पयस वचून दी म्हूण मागतालो. ताणें म्हणलें, आब्बा बापा तुज्यान सगळें जाता, हें पात्र म्हजे वेलें पयस काड, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय तशें जावं दी. आनी परतून ये जाल्यार ते न्हिदलोले मेळ्ळे. तेन्ना ताणें पेद्रूक म्हणलें, शिमाव तूं न्हिदलाय, एक घोडीभर तुज्यान जागो रावंक जालें ना मू, तुमी ताळणेन पडोना जावंक जागे रावात आनी मागणें करात. ओत्मो राजी आसा खरो, पूण पुकूड असोक्त. आनी नव्यान वचून तशेंच म्हणून मागणें केलें. परत आयलो तेन्ना ते ताका न्हिदलोले मेळ्ळे. तांचे दोळे जेमेन जोड जाल्ले आनी कशी ताका जाप दिवची ती ते नकळो जाले. आनी ताणें तिसरे पावटी येवन तांकां म्हळें, ह्या फुडें न्हिदात आनी विसव घेयात, वेळ पावलो, पळयात आतां मनशाच्या पुताक पातक्यांच्या हातान घालतले, उठात आमी या, म्हजो गात घेतलो तो लागीं पावलो. अशें उलयता आसतनाच जुदास बारांतलो एकलो थंय पावलो. ताचे सांगाती तरवारी आनी तोणगे घेवन मुखेल यादिकांनी धाडलो लोकांचो एक जमो. ताचो गात घेतल्यान तांकां अशें म्हणून खुणां दिली, हांव उमो घेतलो पळय तोच तो, धरात आनी सांबाळून व्हरात. आनी पावना फुडें तो रोखडोच जेजू तशी आयलो आनी ताणें म्हणलें, गुरुजी. आनी ताचो उमो घेतलो आनी तांणी ताच्या आंगार हात घालून ताका गोट धरलो. तेन्ना ताचे बरोबर आसल्यांतल्या एकल्यान तलवार काडून परो मेदनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो कानूच कातरलो. जेजून तांकां म्हळें, तलवारी आनी तोणके घेवन हांव कोण पूर्ण जालोले भाशेन तुमी म्हाका धरूंक आयल्यात. दिसपट्टो देव मंदिरान शिकोण दिवन तुमचे मोदे हांव आसलो तेन्ना तुमी म्हाका धरलो ना, पूण पवित्र पुस्तक खरें जावंक जाय. त्या वेळार सगळे शिस्त ताका सांडून पळून गेले. कोण एक तरणो धाकटो बेश्ट्या आंगार ओळ पांगरून ताच्या फाटल्यान वेतालो. ताणी ताका धरलो, पूण तांच्या हातान ओळ सांडून दिवन तो विंगडोच पळून गेलो. आनी जेजूक परोम याज्ञिकाशी हाडलो आनी सगळे मुखेल याज्ञीक वडील आनी शास्त्री थंय एकटवले. पेद्रू पयस जावन तांच्या फाटल्यान चलून परोम याज्ञिकाच्या राजगणान भितर पर्यान गेलो आनी कामदारां बरोबर दोकट्याक बसून उब घेतालो. परोम याज्ञीक आनी आख्खी महाधर्म सभा जेजूक मरणाचें फर्मण दिवचे खातीर ताचे राड कसलेंय एक गवाय मेळत गाय म्हूण पळयताले, पूण तांकां ती मेळो ना जाली.
तरी सोबार जाण ताचे राड लोटीक गोवाय दिताले, पूण तांच्यो गोवायो वेगवेगळ्यो जाताल्यो आनी थोडे जाण उठून ताचेर अशे बोगलाण घालूंक लागले. पूण तांची गोवाय एकामेकाक जमो नासली आनी पोरूं म्यानिकांनी मोदेगोत उबो रावून जेजू कडेन अशें विचारलें, हे तुजेर आड गोवाय दितात ताका तूं कांयच जबाब दिनाय? तो ओगोच रावलो आनी ताणें जाप काडली ना. नव्यान पोरूं म्यानिकान ताचे लागीं अशें विचारलें, तूं क्रिस्त भाग्योतांचो पूत? जेजून ताका सांगलें, होय हांव तो. आनी मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजवे हाताक बसलेलो आनी सोर्गींच्या कुपां वेल्यान आयलेलो तुमी देखतल्यात. तेन्ना आपलीं आंगवस्त्रां पिंजून पोरूं म्यानिकान म्हणलें, आनीक गोवाय आमकां कित्याक जाय? तुमीच देव निंदा आयकली, तर तुमकां कितें दिसता? तांणी सगळ्यांनी तो मरण फावो आसलेलो गुन्यांवकार म्हूण थारायलें. तेन्ना थोडे जाण ताचेर थिंपी उडोवंक लागले आनी ताचे दोळे दापून ताचेर मुठी मारून म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय. कामदार ताचेर थापटां मारताले. पेद्रू सगळ्या राजांगणांत आसतना पोरूं म्यानिकाची कोण एकली चाकून आयली आनी धोकट्याक बसलेल्या पेद्रूक देखोना फुडें ताका बरो करून पळोवन तिणें म्हणलें, तुवूय नाजारेत कारा जेजू बराबर आसतालोय? पूण ताणें नाकारून म्हणलें, तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकळो, हांव तें समजोयना. आनी थंयचो कोट सरून तो फुडल्या आंगणांत भायर सरून गेलो. ताका नव्यान पळोवन ती चाकण तुवें भोंवतणी आसतल्यांक म्हणूंक लागली, हो त्या मनशांतलोच. पूण ताणें नव्यान नाकारलें आनी मातशा वखदान तुवें आसलेल्यांनी नव्यान पेद्रूक म्हणलें, पूण तो आपणाचेर शिराप घालूंक आनी सोपूत घेवन म्हणूंक लागलो, तुमी सांगतात त्या मनशाक हांव वळखोच ना. तेन्ना रोखडोच कोंब्यान दुसरे पावट साद घालो. कोंब्यान दोन पावटी साद घालचे आदी तूं म्हाका तीन पावटी नाकारतलोय, जेजून सांगलेल्या ह्या उतराचो पेद्रू कुकडास आयलो आनी तो रडूंक लागलो. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी जाणट्या शास्त्र्यां आनी आख्खे मां धर्मसभे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातांत घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदोयांचो राजा होय? आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूं सांगताय. मुखेल याज्ञीक जिनसोवार गुन्यांव ताचेर घालताले. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय? कितले गुन्यांव पळय ते तुजेर घालतात? पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे समय खंयच्याय एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलेल्या येरां बरोबर बोणकोणीन दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडायेन खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणें ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो आनी पिलातान जाप दिवन म्हळें, जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाटकायेन धरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणा आसलो, पूण येरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकान लोकांक फुसलायलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हळें, तशें जाल्यार जुदेवाच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान हुयेल मारली, ताका खुर्सार मार. तरूय पिलातान तांकां म्हणलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण तीं अदीक व्हडल्यान हुयेल मारूंक लागलीं, ताका खुर्सार मार. म्हणटोच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलेलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक चेरपण दिवन खुर्सार खिळावंक तांचे सुवादीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राजांगणांत व्हेलो आनी आख्खी पोलतोंड जमयली. ताका एक जांबळें आंगवस घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नमन करूंक लागले, आनी बेटकाती घेवन ताचे तकलेर मारताले.
ताजे थिपी उडयताले आनी दिमी मोडून ताका नमस्कार करताले। ताची केबाडां केल्या उपरांत जांबळे आंगवस काळून नव्यान ताका ताची काशाची आंगावळी घाली आनी ताका कुरसाळ किडावंक ते घेवन गेले। कोणाकडलो वाटसूर सिरेंचो शिमाव अलेसांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो। ताका तांणी जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक धरलो आनी गोलगोता म्हणगे गोट्ट्याचो जागो म्हणटात ते सुवातेर ताका भेलो। सोऱ्यांत गोंदरोस मिसळून ताका पिवंक दिलो पूण ताणें तो घेतलो ना। ताका खुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक ताणें सर्ती घालून तांची आंगवस्त्रां वांटलीं। ताका खुर्सार मारलो तेन्ना दनपारचो वेळ आसलो। ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो जुदेवांचो राजा आनी ताचे बरोबर दोगां चाकरांकूय खुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान दुसऱ्याक दाव्यान। खोट्या मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें। तेणें येतो येतो लोक आपली तोकली हालयत ताची निंदा करतालो म्हणून तेच पोरी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेकां लागीं उलोवन ताच्यो मोस्कोऱ्यो करताले। ताचे बरोबर खुर्सार मारलोले तेय ताच्यो केश्टायो करताले। दनपार जातोच 3 पर्यंत सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हणले, एलोय एलोय लामा सबक्तनी, म्हणगे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय। हे आयकून तुवें उबी आसलेल्या थोड्यांनी म्हणले, कोण एकलो धावून गेलो आनी शिरक्यान आलोंब्या बुडोवन आनी एके बोडेक लावून ताका पिवंक दिवंक लागलो म्हणून तेन्ना जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो। ह्या वेळार सगळीं आमी दिमी म्हणूया। उभी राहूया। देव मंदिराचो पड्डो वयर जावन सकल दोशी पिंचलो। ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शोधपोतीन पळोवन म्हणलें, खरेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो। थोड्यो बायलो पयस रावून पळयताल्यो। तांचे भितर मारिया मागदालेन, धाकट्या जाकोबाची आनी तुज्याची आवय मारिया आनी सालोमे तो गालिलेंत आसतना ताचो पाटला करून त्यो ताची सेवा करताल्यो। त्या भायर ताच्या सांगाती जेरुजाल्याक चडून आयलोल्यो तांतल्यो सोबार दुसऱ्यो बायलो आसल्यो। सांज जाल्या उपरांत अरिमातियेचो जुजे आयलो। तो न्याय सभेचो एक श्रेश्ठ बुद्वंत आसलो आनी देवाच्या राजाची वाट पळयतालो। तो तयारेचो दीस म्हणजे सोनवारा आदलो दीस देखून धीर धरून ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली। इतलो बेगीन मेळ्ळो म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें आनी शोधपोतीक आपोवन हाडून तो मेलो जाल्यार ताणें विचारून घेतलें। शोधपोती कडची सारकी खबर घेतच जुजेक ताणें कूड व्हरूंक दिली। जुजेन एक ओल विकती घेवन हाडली आनी ताका देंवोवन ओलीन रेवडायलो आनी फातरांत कांतयलोल्या एका फोंडान ताका दवरलो। मागीर एक फातर घुंवळावन फोंडाच्या दाराक लायली। मारिया मागदालेन आनी जुजेची आवय मारिया ताका खूंय दवरतात ते पळोवन आसल्यो। देवाचें उतर रे प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज सावन आमी पवित्र सातोळ्यांत भितर सोदता। आनी आयज आमी हो ताळ्यांचो आयतार अशें म्हणटा। ताळयो कित्याक? आज सकाळीं ताळ्यांचेर आशिर्वाद केला। जेन्ना जेजू जेरुजाल्याक निमणे पावटी चडून वेता तेन्ना ताच्या मुखार ते ताळयो उडयतात। ह्यो ताळयो कित्याक? ह्यो चुट्ट्यो कित्याक? हो जेरुजाल्याचो वाठार आमी पळयलो जाल्यार थंय खांदे आसलेलीं झाडां चड नात। खांदे नासलेली पाम ट्रीज आमी म्हणटा तसलीं चड आसात। त्या पासत ह्यो चुट्ट्यांचो ते वापर करतात।
चुट्ट्यो मुखार उडयतात. जेजूक एका राजा परी ते स्वागत करतात. इतिहासान नदर मारल्यार इज्रायल परजा जेन्ना गुलामपणांत आसली तेन्ना देव तांकां सांगता एक राजा येवन तुमकां सोडयतलो. गुलामपणांतली ती भायर सरली पूण राजा येवंक ना. गुलामपणांत ती सांपडले तेन्ना तावन तांचें राजकारण पडलें. त्या उपरांत राजा कोणूच राजा नासलो आनी ती राजाक राजा येतालो म्हूण ती रावताली. आनी शेकी जेजू येता. भोव थोडी जेजूक मानतात, भोव थोडी तो राजा म्हूण समजमतात. आनी तेन्ना जेन्ना जेजू येता, जेजू गाडवार बसून येता. हरशीं राजा येतालो जाल्यार घोड्याचेर बसून येतलो, ओरोण्यान जाल्यार उंटाचेर बसून येतलो. पूण हो राजा आतां गाडवाचेर बसून आयला. गाडू जें आसलोलें तें ताचें न्हू आसलें. तें आनी कोणाचें बांदलोलें तें ताणें सोडून हाडलोलें. हें मार्कूचें शूभ आदीं वाचलें जाल्यार आमकां मेळटा. आनी असलें आनी कोणाचें गाडवाचेर हो राजा बसून येता. दाखयता जेजूची खालतिकाय. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां जेजू खालतिकायेन जियेलो. त्या पासत देवान ताका वयर काडलो. खुर्सार मोरो पर्यान तो खालतिकायेन जियेलो. प्रिच्या भयणी भावानो, आयज खालतिकायेन जिवंक आमकां जण एकल्याक उलो आसा. जायते जाण चित्ताले, जायते जाण मनीस की आपूण देवा सारके जातले, पूण कोणाच्यान जावंक घडलें ना. पूण एकूच देव आपल्या पुताक मनीस जावंक पाठयता. हें जावन आसली ताची खालतिकाय मनशा परी जियेवंक. आनी हेच खालतिकायेन जियेवंक आयज आमकां दर एकल्याक उलो आसा. दुसरे सुवातेर आज हो सवो सांतोस पासोस आमी समरंभता. आनी आयज जेजू आपल्या खांदार कुरीस घेवन कालवाराची वाट धरता हाचेर आमी नियाळ कोत्ता. हो कुरीस घेवन वचोंक जेजू कित्याक गरज आसली काय? शुभवर्तमानांत म्हणलोलें आमी आयकलां, जिवीत जोड लागता जाल्यार म्हज्याशी येयात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. जर दूख कितें तें हांव नको जाल्यार म्हज्यान दुसरो कोण दूख सोंसता ताका समाधान करूंक घडचें ना. त्या पासत जेजू पयलीं दूख कितें तें मनीस जावन आपूण सोंसता. हें उत्तम दूख, उत्तम कश्ट तो आपल्या जिवितांत सोंसता. आनी ह्याच परी आमच्यान म्हणूंक जाता की जेजू आमचें दूख ओळखतलो. सोंसणीकायेन तो हें सगळें आपल्या जिवितांत पाळटा. ताचो शीस आसलो ताका घात कोत्ता. आनी एकलो शीस ताका तीन पावटी नाकारता. तरी पूण जेजू निराशी जायना, सगळें सोंसता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, बरोवपी म्हणटा म्हाका आतां कसली भिरांत ना, कित्याक देव म्हज्या सांगाता आसा. जे कोण म्हाका मारतात, म्हजे तिपी मारतात, तांकां हांव फुडो करतलो, कित्याक देव म्हज्या सांगाता आसा. जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तेन्ना आमी सोंसणीक जावंक गरज आसा, कित्याक जेजू आमच्या दर एकल्याच्या सांगाता आसा. त्या पासत म्हाका भयणी भावानो, आज चार मुद्द्यांचेर आमी लक्ष घालुया. पयले सुवातेर जेजू परी आमी खालतिकाय आपणावया, खालती जावया. जो कोण खालती जाता ताका देव वयर काडटा. गोरवान चलप चडूय बरें न्हय. लॉ ऑफ ग्रेविटी म्हणचे आसा, जें कितें वयर वयता तें सदांच सोंकलां येता. गोराच्या पावणें चडटा केन्ना तरी सोंकलां देंवकूच जाय. तुज्यान म्हणूंक जायना वचोन वयरूच रावतलो, केन्नाच देंवचो ना. मेलो म्हणटच कोणाच कोण तरी व्हरून सोंकलांच घालतलो. त्या पासत गोरवान भोंवच्या सुवातेर आमी खालतिकाय आमच्या जिवितांत आपणावया. दुसरे सुवातेर सोंसणीक जावया, जेजू परी सोंसणीक जावया. दोऱ्या आमी पळयल्या, दोऱ्यांत शांती शांत शितळ जातलो जाल्यार पयलो उचांबोळ जावंक जाय. त्याच परी आमच्या जिवितांत जेन्ना उचांबोळां येता तेन्ना शितळकाय उपरांत येतलीच. आमी स्टेटस घालता वॉट्सॅपार बी, कीप काम एन्ड स्टडी, कीप काम एन्ड लिसन टू म्युजीक. त्याच परी आयज एक दवरुया, कीप काम एन्ड हॅव फेथ इन जिजस. जेजूचेर भावार दवरुया आनी सोंसणीक जावया. तिसरे सुवातेर पृथ्वीच्या भयणी भावना आमी म्हणटा, जोड लागता जिवीत, जेजूशी येयात. जेजू आमकां आपयता. कशें आमी जेजूक सांगतल्या? वॉट्सॅप मॅसेज धाडटल्या, ईमेल धाडटल्या, भोव मोलाचें मागणें, आमचें खासगी मागणें आमच्या जिवितांत. गोराब्यान तेस कोत्ता, आमी मिसाचें बलिदान वांटो घेता. पूण खासगी मागण्यांत आमी वेळ सारतांव काय? जें कितें म्हजें दूख आसा तें जेजू मुखार दवरूंक हांवें खासगी मागणें, म्हजें खासगी मागणें आसूंक भोव गरजेचें. आनी ह्या खासगी मागण्यांत वेळ सारूंक आमकां आयज उलो आसा. आनी शेकी दर एका मनशाक जेन्ना आमी भेटता, दर एक मनीस आपल्या जिवितांत कसलें ना कसलें दूख सोंसता. आपल्याच भितर कसले ना कसले झुजाक तो फुडो करता. त्या पासत दुसऱ्यांक मायेन लेखूंक आमकां उलो आसा. आमी म्हणटले हांव म्हजें कश्ट व्हडलें, ताचें कश्ट कांय न्हू.
घोड़े मजा ओदी कोश सोसपी आनी कौंटोरी आसा माका सदांच मजेच कोश्ट वोडले दिसतले त्या पासून तुझे कोश्ट किद्या तू सोजमता तुझे कोश्ट किद्या तुका दुख जाल्या जेजूक दुख जाऊन जेजू दुसऱ्यांक समाधान करता तसोच आयज हे कोश्टाचे दुख घेऊन दुख किद्या समजून दुसऱ्यांक समाधान देऊंक आयज जेजू आमकां उलो करता। तुझ्या भयणी भावांनो खालतिकायेन जीवन सोसणीकाय आमच्या जिवितांत आपणावन मागण्यांत वेळ सारूंक दुसऱ्या सवें दोळ्यान वागूंक त्या मिसा भेटीन आमकां कृपा मागुया। सुगली बिरोया देवाच्या उतराचे उजवडान आमचे बवार्था गोठाय मेळल्या ओस बवार्थात आमी सुगली संगाती उसारुया। सत्मंत देवा सर्पविदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणार आणि जेजू ख्रिस्ता तसे क्रियास्पदात आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावर वही गुरबी संभवलो आंकवा मारिये दाम सोमलो पोस तिला ताका तणी पोस सुसले ताका कुरसार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकी पिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्या लोची वंसलो स्वर्गार सोडलो सोतो विदारा देवा बापाच्या उसळ्या घोसला तुई थान शिमियान मेल्यांशी मुनसुबी करूंक येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबी भक्तां सोयेकदार पातकांचे भोगसणे आयज जेजूच्या कोश्टांच्या आयतारा जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ कोत्ताना आमी पळयलां कोण भाशेन जेजू आपले बापाचे कुशीक खालतो रावलो आनी आमच्या मोगा पासो ताणे सगळें सोंसलें ताची आमी देख घेवन आमच्या येतल्या कोश्टां पुरसांक मोगान आमी फुडो करूंक आनी तातूंत आमकां संतोश आसा तातूंत आमकां खुशालकाय आसा ह्याच बोरवाशान आमी कोश्टां मरणांक फुडो करूंक आमची मागणी वेळार बापा मुखार आमी दवरुया। आमच्या पोवीत सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा आनी पोवीत सोबेच्या सगळ्या फुडारांनी क्रिस्ती पोर्चेचो बावटकोट करूंक गरज ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। आमचे मागणे आय आमचे मागणे आमच्या सरकारी मनशा पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाचे सदांच बरे करून आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया। आमचे मागणे आमचे मागणे गरिबां आनी गोजेक सापडलेले पासत गरिबांक आनी गोजे सापडलेल्या सदांच आदार मेळूंक आनी कोवीड-19 ह्या पिडे आड झुजूंक जे वॅक्सीन काडलां ते सगळ्यांक बरें पडूंक देवा लागीं मागुया। आमचे मागणे आमचे मागणे आमा समेस्ता पासत आमचो बावात आगोर परिस्थितींनी दोंडवल्लां जावं आनी जेजूच्या कश्टांतल्यान आमचो बावार गोत जावं देवा लागीं मागुया। आमचे मागणे आमचे मागणे भूमोगळ बापा तुझ्या पुताचे सून कोस मरण सोसचे आनी अशें आमची सोडवण करची म्हूण तुजी खुशी जाली तुज्याच पुताचेर नदर मारून आनी ताचेंच बळ घेवन आमच्याय कोश्टां कुरसांक फुडो करूंक आमकां तुजी कृपा पावो कर म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन।
संसारांतल्यो मनसा पेटो दुखा सायपा नाका जाल्यो इतल्यो चात्यो आनी ओक्यो ओ कोणिता कोशो मांत्यो तुझ्याच मोगात पोता तालो पातकी सोय मातातले सोयलो बलिदान सर्पदार देवा बापा मन तदसले सामण मागत हे तुमच्या आराधले बलिदान आपल्या मनांक आणि मोहिमे आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेश्वर मानून घेऊ सर्वेश्वर आमच्या कोणवळ्या बापा तुझे एकल्यास पुता शेजूच्या कोष्टा मोन्ना वरवी तुझे बोक्षणे आमका वेगी स्मेळू आमच्या कोण्यांक ते फावो नय तुरी जेजूच्या श्रेष्ठ उत्तम योजनांक लागून तुझ्या दोळ्याड काळजाचो माई मोग आमी भोगूंक पापू हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया बोरवी सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसू आमची काळ जाऊ बारूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आणि सासनाच्या देवा सर्व कणी आणि सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो निरपराधितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोस दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली खास्त नुस्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मोन्नान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात Oh, be, सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव सांव ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपले अशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले अशी सांग दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें एरोगत पातकांचें बोक्सणें मेळचाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात So good for go to ya Jesu melo Jesu jivo मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी गुडास कोत्तांव आनी हो जिवीत आसो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समोर पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पुरा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप सैबा क्लिपनेरी आमच्या बिस्मू साहेबा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर तांकां आनी तुवें इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखा मोळ पडयेंक फावो कर आमा समेस्तांची दोळ्या कुडा मागतांव अंकार मरिये देवाची माये सांगाती भगवान जुजे तिजो पोती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची सुवरवी त्याची जू सांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन मोगोचे बाबडीनो देवान आपले एकल्याच पुता जेजूक आमचे खातीर ओपून दिलो आनी जेजून बापाची खुशी ओळखून आमचे पासो ताणें कोस्ट मरण ताणें फुडो केलो जेजूचेरच नदर घालून आमच्या जिवितान आमकां जाय ते कोस्ट आटीबिटे आव्हानां आमकां उप्रासतात तेन्ना तशेंच बळ घेवन ह्या कोश्टांक फुडो करूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया आमचे बापा आनी आमकां ताणी पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटूया
सरवणदार सोमोरो पुरियान आणि कुरसार मोरो पुरियान विनम्र खालतो झालो इस्ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या चोणाक आपयल्यान ती आम्ही सोगली जावन आसा सुभागी जीविताचे उदक हावो पियोग्योचे दाने लारो जीविताचो उंटो हावो काबुग्योचे बुगे लारो जीविताचे उदक हावो पियोग्योचे Chinata
ce sau ce ai mea. दोशी केले कुर्सा खिळालो जेजूची कूड झाली आमचे खाण आणि कुर्सार वारिलो रोगो झाले आमचे हे पिवण तसे मरण आमचो बाबाट घोट कोत्ता आणि आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता तो ताच्या पुनर्शिवणपणा वरवीं शेवट पर्यंती रावूंक आणि बोरवाशान आशिल्ली सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. बसुया. सुमानाची कार्यावळ या सुमानान मेलोल्यांक मिसाये परी समारा दीस आठ वरांचेर
आंद्रेजा अल्मिदा कोठारबाट तिसऱ्या वर्साची मीस मुंगडारीस आठ वरांचेर मारिया सेलिना कार्मेलिना डिसुजा ग्रांड कोयमावाडो वयन्याची मीस आयज जेजूच्या कोश्टांचो व थाळ्यांचो आयतार ह्या आयतारा बरोबर आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सत्तांव भक्तीपणान ह्या सुमानान आमचे सोडवणेचे मुख्य गूट आमी समरमूंक तयार जावया आयज सोवो सांतोस पासूस आमी करतांव आयज क्रीत भाशेन जेजूच्या कोश्टांच्या आयतारा सुमयार जेजून आपल्या खांदार कुरीस घेवन कालवाराचो पर्व तो तांकलो आजूगडास आमी कोत्तांव किदें भाशेन त्या जेजूचेर आमी नदर घालून आमच्याय कोश्टां कुर्सांक मोगान आमी वेंग मारूंक आनी कोश्टां कुर्सांतल्यान आमकां मुकूट आसा ह्याच बोरवाशान आमी चलोवंक जेजूची कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया हे मीस जाल्या उपरांत आमी जेजूचे आनी सायबीणमाची इमाजीक आमी दुंपायतल्यांव कोवीड-19 पिडेक लागून निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून आमी जेजूच्या जावं सायबीणमाचे इमाजीक आमी हात लावचे नांव पूण पयसूच रावून आमी तांचो मोग्यो आमी वावरुया मिसा उपरांत आमचें बोयन एस्त वेरोन कांतार गुत्तेलें हें आमी भक्तीपणान आयकुया येता तो बिरेस्तार जावन आसा निमाणो बिरेस्तार त्या दिसा आमच्या सुमया जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारंभ आमी कोत्तांव सेवा धर्माची दोबाजीक समारंभणी सांजेच्या 5:30 वाजतां जातली जांकां दोबाजीक मिसान वांटो घेवंक जायना तांकां सांजेच्या 7:15 वाजतां आनीक एक मीस आसतली ते उपरांत 8:30 वाजतां पवित्र संस्काराक भेटो सुरू जातात त्यो अश्यो आसात 8:30 ते 9 नायकावाडो इस्ट आनी वेस्ट आनी कास्तेलवाडो 9 ते 9:30 उदयी आनी गोडार 9:30 ते 10 पानारी 10 ते 10:30 वयलो सांतरशेट आनी कोयरूट 10:30 ते 11 गोंडकोय आनी ग्रान कोयमावाडो 11 ते 11:30 कोठारबाड आनी सकयलो सांतरशेट 11:30 ते 12 सोडो आनी मायनावाडो येता तो शुक्रार जावन आसा गूड फ्रायडे जेजूच्या कोश्टां मरणाचो शुक्रार हो दीस जावन आसा जिन्सवार आनी उपास करचो दीस सकाळच्या 7 वाजतां कुर्साची वाट आसतली जेजूच्या कोश्टां मरणाचो समारंभ आनी 7वो सांतोस पासूस सांजेच्या 4 वाजतां सुरू जातलो येता तो सोमवार जावन आसा पवित्र सोमवार हो दीस ओगेपणान आनी ध्यान मनान जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या बोरवाशान सारसो दीस ह्या दिसा सकाळच्या 7 वाजतां सकाळचें प्रार्थन आसतलें जेजूच्या पासकांचो समारंभ रातच्या 9 वाजतां सुरू जातलो रातीच्या सेवाधर्मान वांटो घेतल्यांनी वाती घेवन येवच्यो पासकांच्या आयतारा दीस 4 मिसां आसतलीं 6:30, 7:30, 8:30 भुरग्यांची मीस आनी 10:45 इंग्लीज भाशेन पासकांची रात्री पवित्र केल्लें उदक पीपीसी फुडाऱ्या वरवीं दोरेका गोराब्याक पासकांच्या आयतारा आमी पावतें कोत्तल्यांव उंद वर्सा पासकांच्या काळार गोराब्यांचेर आशिर्वाद आसतलो हे परी आबिलाचे सोबेर मुंगडारा दीस उदयी गोंडकोय आनी ग्रान कोयमावाडो आबिलाचे 7वेर बुधवार कोठारबाट गोडार मायनावाडो आनी सोडो आबिलाचे 8वेर ब्रेस्तार पानारी वयलो आनी सकयलो सांतरशेट आबिलाचे 9वेर शुक्रार कास्तेलवाडो नायकावाडो इस्ट आनी वेस्ट आनी कोयरूट दर दिसा यादनीक सांजेच्या 4 वरार गोराब्यांचेर आशिर्वाद घालूंक भायर सरतले आयच्या सेवाधर्माची मांडवळ बरे भाशेन केल्ल्यांक आनी किरीत भाशेन आपली उदार काळजान सेवा दिल्ल्या आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक सुख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोळो आमी आवंडेता आनी मागता उबी रावया सर्वेस्पव तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं आशीर्वाद घेवंक तुमचे तोकले बागुयात काकूस सर बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोन्नान तुमकां माय मोगाची देख दिल्या
देवाची आणि एकमेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी तसो आशीर्वाद तुम्ही जोडूंक पाऊ. आमेन. आपणाचेर मरण घेऊन जेजून तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली, आतां तो अमर जिवी तुमकां फावो करूं. आमेन. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो, ताचे खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान तुमकां वांटो मेळूं. आमेन. आनी सर परविदा देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देवू आनी तुमचे सवे सदां आसूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ बाबा बडिनो, आयज जेजूच्या कोश्टांचो आयतार आनी आयज आमी आमची इगोर्जेंत हो सवो पास कोत्ता. कित भाशेन आमी ही जेजूची माश पळयता, कोण भाशेन जेजून आपल्या खांदार हो बारादीक कुरीस व्हेलो. तेच बरी सायबीन माय ताच्या सांगाता आसली, आपली कुर्साची वाट टांगतना सायबीन मायन जेजूक सांगात दिलो, तर ही इमाजीचेर आमी ही इमाजी आमी दुपायतले. हांव आनी कितें भाशेन ह्या इमाजीचेर नदर मारतना आमी एके भाशेन जेजू कडसून, सायबीन माय कडसून आमी बोवाळ घेवया. आमच्या जिविताच्या कोश्टां कुर्सांक मोगान वेंग मारूंक, आमच्या जिविताची बावडताची यात्रा चलतना आमकांय संकोच मेळटात, आव्हानां उप्रासतात, आवघडांय मेळटात. त्यो आमी जेजूच्याच बोळान सायबीन मायच्या आदारान आमी फुडें व्हरूंक, तांचेर आमी जैत भरूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. प्रार्थुया. सर परविदारा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या मोगाचे येवजणेक खालतो रावून तुज्या पुता जेजून आपणाकूच कोश्टां मरणाची सुवादीन केलो आनी अशें तुजे चळवळीचो गूढ शार्थी पावयलो. तुज्या पुताच्या कोश्टां मरणान तुजो अगणीत मोग आनी दया नियाळून आमच्या भक्तिवन जिणेन ताजो फळ दिसून येवं आनी एक दीस ताच्या सांगाता पुनर्जिवनपणाचो संतोश आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
घरी बसन वेरन कंतर के पास एस्तर कमी शेबासकी दिता हूँ देव बरें करूँ म्हणटा Oh, bless.